त्रिएक देवाक मान करून आयच्या आराधनाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हो सर्गीन तावन देवन आयिल्लो उंडो, जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. जुवांचो वांजेल अवसर 6 वळ 58. जॉन 6:58. सर्गीन तावन देवन आयिल्ल्या त्या जिव्या उंड्याक आमी नामान करूया, आराधन करूया, ताज्या हाजरपणांत आमचो वेळ करया. तर आमी गावया आराधनाचें गीत नमो नमो जेसू क्रिस्ता. हिम नंबर A21, A20 आणि 1, पान नंबर 30, पेज नंबर 30. नमो नमो जेसू क्रिस्ता, रूपाली पोनश्च्या. नमो नमो सोडवोंडारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेसू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनश्च्या. नमो नमो सोडवोंडारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. लागीं सरताव सोम्या सांगताव तुजी गोडसाण. लागीं सरताव सोम्या सांगताव तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावून विसरताव जिणे गोडसाण. तुजे संगी रावून विसरताव जिणे गोडसाण. संतोष जाताव आमी घेवन तुझे दर्शन. संतोष जाताव आमी घेवन तुझे दर्शन. साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र. साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र. नमो नमो जेसू क्रिस्ता, उंड्या रूपाले पोनश्च्या. नमो नमो सोडवोंडारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जमी जेजू खरोच आमच्या खातीर भोव पयस सक्रामेंतांत राखून आसा. ताका सत मानया, ताजेर पांतयणी दवरया, ताजेर संपूर्ण भरवसो दवरया, ताजे लागीं सरया. संवसारांत मेकळे जावया, सम्याक लागीं सरया. संवसाराचेर सैतानाचेर ताच्या सर वनवण्याचेर सैत वरया. आमी खरेपणी पुनर्जिवंतपण अनुभव करया. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान देवाक महिमा दिवचे तसलें जिवीत जियोंक आमी फुडें सरया. जिणेची सूख तुका सांगूंक आयल्या. जिणेची सूख तुका सांगूंक आयल्या. तुझे तावन बुसोन आशेव हांगा रावल्या. तुझे तावन बुसोन आशेव हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये.
तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये, तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. नमो नमो येशू ख्रिस्ता, उंड्या रूपाले पोनास्त्या. नमो नमो सोडवोंडारा, सग्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो येशू ख्रिस्ता, उंड्या रूपाले पोनास्त्या. नमो नमो सोडवोंडारा, सग्रामेंतांत आमकां रक्षा. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान तुका जेसू, होगळाम तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू, आराधन तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, वर्णिपा तुका जेसू, नमस्कार तुका जेसू, नमन तुका जेसू, नमस्कार तुका जेसू, वर्णिपा तुका जेसू, वंदित हांव तुका जेसू, वर्णित हांव तुका जेसू, गायीत हांव तुका जेसू, परगडता हांव तुका जेसू, उंच उबारता हांव तुका जेसू, मान तुका जेसू, राजवडकी तुका जेसू, पदवी तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, आता आणि सदा सर्वदा. हरसिल्लें जावं तुजें नांव, सगळ्या संवसाराच्या पांतान पोंद गाजोवन दी तुजें नांव. तुजें सोडवण हरी एका मनशा मेळोवन दी, हरी एका जिबेन परगटी जय. जेसू तूं जावन सायसुनी. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केदें वर्तें भाग मोगाचें न्हू. सकाळी उठतच समयाच्या हाजरपणांत आमी आमचो वेळ करचो आनी समयाची कृपे देण्याचें भांडार आमचें कन्न घेवचें. आयच्या मिसाच्या बलिदानाच्या वाचपांत पयल्या वाचपान आमी धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले 9व्या अवस्वरांतले सांत पावलाच्या परतवणेचें घडीत आमी वाचता. सांत पावल आपल्या जिवितांत एक वर्ती परतवणी, एक वर्तो बदलाव, एक वर्तें परिवर्तन, एक वर्तें रुपांतर अनुभव करता. हें रुपांतर आमकां जायते संदेश दिता. मात न्ही आमकांय आमच्या जिवितांत बदलोवंक, परिवर्तन जावंक, रुपांतर जावंक आमकां प्रेरण दिता. साऊल आसलो तो सांत पावल जालो तर एक वर्ती बदलावण ताच्या जिवितांत आयिल्ली. तो ताच्या पत्रांद्वारे आमकां आजून आमच्या लागीं उलोवन आमकां तें सांगून आसा. कोरिंथकारा बरलें दुसरें पत्र अवस्वर 5:16. 2 Corinthians chapter 5:16. देखून ह्या फुडा रक्तमासाच्या स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिनाव. एका काळार क्रिस्ताकच आमी ह्या दिश्टीन मोल बांदिल्लें आसा, तरी आतां आमी तशें करिनाव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका जेन्ना एक फावटी हांव एक फिल्म पळोवंक गेल्लो. तें 3D फिल्म काय, 3 डायमेन्शन. आमी केदाळे पळोवनचे फिल्म केवल 2 डायमेन्शन. तातूंत केवल उबाराय आनी कितें म्हणटात लांबाय आसता. या आड कितें आसा लांबाय. या देर इज अ हायट एंड देर इज अ ब्रेथ. पूण ह्या 3Dंत डेप्थ आसता. डेप्थ म्हळ्यार गुंडाय. हांव तें फिल्म पळयत आसतना सुरवेर म्हाका ती तांणी दिल्ली ती चश्मा दवरूंक, दोळ्यांक दवरूंक बरी लागली ना. हांवें ती चश्मा काडून पळयलें. म्हाका तें फिल्म पळोवंक कांयच बरें लागोना. कित्याक इल्लेशें ब्लड तशें दिसलें म्हाका. ह्या फोकस नासले तसली पिंतुरां म्हाका दिसलीं. पूण तितल्यार म्हज्या बगलें नासल्यान म्हणे तें फिल्म तें तुका दिल्लें ते ग्लास गॉगल्स घालून पळय गी म्हूण. हांवें गॉगल्स घालून पळोवंक लागलो. तितल्या भितर एक थंयसर एक व्हडलो वाग आयलो. तो वाग मुखार थावन उडता आसतना म्हाका अशें बगलें की त्या स्क्रिनार थावन तो वाग सीदा म्हज्या उस्क्यार येवन पडलो म्हूण. ह्या म्हाका साबोंक आयिल्ल्या बरी हांव एक फावटी भियेलो. म्हणजे त्या 3Dंत पळोवचे वेळार तें दृश्य एक विशेश तरान तिसऱ्या डायमेन्शनान म्हणजे गुंडायांत म्हज्या लागींच आसल्या बरी ते व्यक्ती
या ती मन जात तो जागो अशें म्हाका भोगता. सावला थंय तशेंच घडलें. सावल पयलें संवसारी तरान लौकीक तरान संवसारी गिन्यानान जेजूच्या जिविताचेर ताणें दिश्ट घाली. ताणें चिंतलें जेजू सोडवणदार न्हय, देवान धाडलेलो तो मनीस न्हय, देवाचो पूत न्हयच तो, एक सादारण मनीस जो देवांचे संप्रदाय जो देवांच्यो रिती आनी जो देवांचे समर्थ नाश करूंक ताणें पळयलें. तर ताका जुदेवांनी मेळोन रोमाच्या सोजेरान सांगता पांच पिलाता सांगता ताका कुर्सार मारलो. ताजें अखेर जाल्यार आतां ताजे शिश आनी आपोस्तल ताच्या मरणाक जुदेवांक जबाबदारी करतात आनी परतून जायत्या लोकांक समर्थितान पयस व्हरतात. तर तांकां सगळ्यांक हांवें नाश करीची जाता तितल्या जाणांक लगाड काण कशें तरी जेजू क्रिस्ताची वाट जेजू क्रिस्ताची सुवार्थ देसवाड करीची असलें चिंतप ताचें थंय आसलें. पूण जेन्ना दामास्काच्या वाटेर जेजूस ताका आपलें दर्शन दिता ताचें चिंतपच बदलता. सगळ्यांच चिंतप बदलता. देखून तो म्हणटा एक फावटी तो बदललो. तो म्हणटा आमी पयलें संवसारी स्थितीगती प्रमाणे आमी मोल बांदलेलें. हांव क्रिस्ताकी तसलेंच हांवें मोल बांदलें. आज तशें हांव मोल बांदिना. आज सोमी जेजू जावन आसा क्रिस्त नीज सोडवणदार खरो सोडवणदार देवाचो पूत तो देवान आमच्या सोडवणे खातीर धाडलो. तो म्हजे खातीर मेलो कित्याक हांव पातक्यां पैकी भोव व्हड पातकी तरी ताणें म्हजी दया दाखयली. देखून आज हांव क्रिस्तांत एक नवी रचना पोरणे तें गेलें म्हज्या जिवितांत सगळें नवें जालें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आमी पास्काच्या काळार आसा पुनर्जिवंत जावंक देव आमकां आपयता. जेजू पुनर्जिवन जालो ताचें तें पुनर्जिवन जावचें म्हळ्यार सावल आसल्यान सांपावल जाल्ल्या बरें हांवें आनी तुवें आमच्या जिवितांत बदलोवचें. तेन्ना मोगाचें नांव म्हज्या तुज्या जिवितांत कितली अजापां जातात वेजमितां जातात आमकां बरी भलायकी लागता. मातनी देवाची आशिर्वाद आनी बेसांव आमी जावन घेता. देखून म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा देखून ह्या फुडा रक्त मासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एका काळार क्रिस्ताकच आमी ह्या दिश्टीन मोल बांदिल्लें आसा तरी आतां आमी तशें करिना. पयस आमी जेजू संवसारी वस्तूक आमी लाभ जाल्ले संवसारी वाटेन आमी गेल्ले तुजे उपादेश आमी मोडले तुज्या सुवार्थेक आमी खान दिवना तुज्या उजवाडांत आमी जियोना. तर आज हांव पाटी येता. सावल आसलो तो पावल जाल्ल्या बरी साम पावल जाल्ल्या बरी हांव तुजे सरशी पाटी येता सोम्या. म्हाका तूं स्विकार कर सोम्या. म्हजे पातकां तूं बक्षी सोम्या. म्हजें जिवीत बदलूं म्हाका कृपा दी. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. साम पावल मुंद वचून कितें म्हणटा कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र 5:17 बोल 2 Corinthians chapter 5:17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत थंय जी येता तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. तर म्हाका म्हजे उपरांत तुमी सांगा तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत थंय जी येता तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. पळय समिया जेजू तुजे थंय हांव एक नवी रचना जावंक आशेता. सावल आसलो तो पावल जालो भाग्यवान जालो सांत जालो. हांव तुजे थंय हांव संपूर्ण तरान बदलोवंक आशेता. नवो जावंक आशेता. रुपांतर जावंक तुझी कृपा म्हाका दी. नवी रचना म्हाका कर. पोरणे जिवीत सांडूंक तुवें दिवचें नवें जिवीत आपणावंक म्हाका तुजी कृपा दी. साम पावला बरी हांव एक पातकी जावन आसा. पातक्यां पैकी भोव व्हड पातकी जावन आसा. तूं पातक्यांक आपोवंक आयिल्लोय तुवें म्हजी पातकां बक्षिल्यांय तुजे थंय नवें जिवीत जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. म्हाका निरंतर समी जेजू लागीं भोव पयस सक्रमांतल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. आमच्या गरजो सगळ्यो ताच्या पांयां तळा आमी दवरया. आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावतलो. कांतराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत नंबर B60 दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत B60 पेज नंबर 68 60 आनी 8. सर्वेस्वरा स्वीकार करया ताच्या नावा महिमा दिवया. सर्वेस्वरा स्वीकार करया
ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वर्णिया व्हडा ताळ्यान आमी गावया पदवी महिमा ताची वर्णिया व्हडा ताळ्यान आमी गावया कृत्य ताची पळे गावया ताच्या मना कृत्य ताची पळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया हालेलुया हालेलू हालेलुया ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वखणया ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वखणया ताच्या पाखात्याचे सवडे दिता सर्वांक तो विशे ताच्या पाखाट्याचे सवडे दिता सर्वांक तो विशे उलो मारिया ताका सरास आता आनी चिनी सरासर उलो मारिया ताका सरास आता आनी चिनी सरासर कृत्य ताची पळे गावया ताच्या मना कृत्य ताची पळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वखणया ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वखणया हालेलुया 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 शरा ला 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 हालेलुया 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 इसाया प्रवादीच्या बुकान 4 वस्वर 4 वस्वर वोळ 3 आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3 कित्याक तानेल्ले धरणीर हांव उदाक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद वय मोगाचेनो ह्या दिसांनी जायतीं जाणां वय बोरवेल कोणूक आशेतात तशेंच उक्ती बांय कोणूक आशेतात कित्याक तांच्या जाग्यार उदक ना विशेश वत आसा धाव आसा आनी तांच्यो बांयो सुकल्यात तांच्या तोटाक उदक ना वनस्पतीक उदक ना मनजातीक उदक ना तांच्या व्यापार वैभटाक उदक ना तांच्या बेड्याक उदक ना तांकां थोड्यांक पिवंक उदक ना देखून तुमी बोरवेल कोण आसतना हें देवाचें उतर परतून परतून सांगा जायत्या जाणांनी सांगिल्ल्या वरवीं देवान तांकां बऱ्यांतलें बरें उदक तांच्या बोरवेलांत आनी तांच्या उक्त्या बांयन दिलां देखून तुमी म्हज्या उपरांत सांगा कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ परतून परतून मोगाचें हें देवाचें उतर तुमी सांगा देवस तुमच्या त्या बोरवेलांत उदकाची जर दितलो उक्त्या बांयत जाय परतें उदक तुमकां तुमच्या जाग्याक तोटाक भाटाक जाय तितलें उदक थंयसर मेळटलें आनी सांगता मोगाचें ह्या दिसांनी
जायत जाणां मागोन आसा तांच्या भुरग्यांक थोडी भुरग्यांनी परिक्षा बरयल्या 10वी पियुशी थोडी फेल जाल्यांत दुसऱ्या फावटी परिक्षा बरयतात आनी थोड्यांनी बरयलां बरें मार्क्स काडल्यात पूण आतां बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत PUC करूंक या प्री युनिवर्सिटी शिकोवंक या ग्रॅज्युएशन करूंक वय MBBS करूंक या इंजिनियरींग करूंक नर्सिंग करूंक या विविध तरांचे शिकोवंक वेतात पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकोवंक वेतात तांकां तांच्या भुरग्यांक समजणी जायचे जाणवाय जायचे उगडासाचे सकस जायचे बरें कर शिका जाय म्हण तुमी आशेता तर हें देवाचें उतर मोगाचें मन धरसून तुमी तुमकांच देवाची बासवणी स्विकार करा तुमच्या भुरग्यांक हें सांगा म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्म वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद हो पळय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला मोगाच्यान तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा म्हज्या उपरांत सांगा हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्म वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद आनी मोगाच्यान कोणाक जाणवाय जाय कोणाक ती जाणवाय जाय तुमी हें जाणवायेच्या बुकांत 7वा वसोर 7वी वळ परतून तुमी सांगा वय बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 7 वर्स थंयसर आसा 7वी वळ जाणवायेच्या बुकांत 7वा वसोर 7वी वळ हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो प्रेज द लॉर्ड हें देवाचें उतर परतून सांगल्यार जायत्या भुरग्यांनी म्हाका परिक्षा बरयता आसतना फेल जावची आसली पास जाल्यान पास जावची आसल्यार फर्स्ट क्लास आयला फर्स्ट क्लास येतल्यांक डिस्टिंक्शन येतल्यांक हाय डिस्टिंक्शन्स आनी वय टॉपर्स दी जाल्यान युनिवर्सिटींत या स्टेटांत तांच्या गांवांत तांच्या इस्कॉलांत तांच्या भोंवतणीच्या जाग्यार देखून तुमी म्हज्या उपरांत सांगा हांवें मागलें म्हाका समजणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो वय समियान जेसू हांव तुज्या लागीं मागतां म्हाका समजणी दी हांव तुज्या लागीं विनंती करतां जाणवायचो आत्मो म्हाका फावो कर हालेलुया होसाना हालेलुया भोव मोगाचें आज कोण जन्म दिवसाचे आशितात तांचे सांगात आमी संतोश पावता आनी तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा डेलन डिसोजा न्यूझीलंड शायला डिसोजा सिडनी सिक्वेरा ताने रोनाल्ड कार्डोजा वाकोला रॉबिन्सन फुर्टाडो वामंजूर सिस्टर लॉरेटा पुत्तूर हांगासर तुमची नांवां ना जाल्यार मोगाच्यान उडासोरा दैवीक रितीन मंदिरच्या कुटुंबाचे सांदे तुमी यू आर द फॅमिली ऑफ द डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर हांगासर तुमच्या खातीर विशेश मागणें आमी म्हणटा देव तुमच्या जिविताचेर तुमच्या मिसांवाचेर तुमच्या वावराचेर तुमच्या हर एका संगतीचेर देव आशिर्वाद घालून मागता आज काजाराचो दीस आचेर आसात तुमच्या सांगात आमी संतोश पावता रोनाल्ड आनी मारिटा पिंटो वय गंजिमेटा फेरार ग्रेशियन आनी सिसिलिया रॉड्रिगस बाजपे मोहन आनी जारिना नोरोना शिरवा राजेश आनी वेल्मा मेंडोन्सा 20th वेडिंग एनिवर्सरी बहरेन 15th वेडिंग एनिवर्सरी किशोर आनी क्रिस्टल डिसोजा तोडांबिल तुमच्या सांगाता आमी संतोश पावता तशें ह्या दिसांनी सबार जाणांची काजारां जाली बोपय सक्रामेंत तुमी जोडलो काजाराचो तशेंच पयलो कुमगार जोडलो सबार जाणांनी नव्या घराचें उक्तावण जालें काराराचें खारी जालें तुमचें रोसाचें खारी जावन आसा ह्या जाताच आसा तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या हर एका येवजणेचेर योजनेचेर आमी मागोन आसा आनी जो कोण वय देव जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता दैवीक रितीन मंदिराद्वारे तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां वेजमेतां जाल्यान देवान तांचें मागणें आयकून तांच्या गरजांनी देव पावला देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अनिता डिसोजा सांत आंतोनीच्या मानाक मुलकी मारिना जॉन कार्डोजा निडोडी वय आपल्या दुवांक बरें काम मेळ्ळेलें पासत दुबेंत नॅन्सी टेलिस आनी तशेंच जिवितांत जायते बरे संगती देवान दिल्ल्या पासत सुनीता पिंटो कारांबार बरी भलायकी आनी शांती समाधान दिल्ल्या पासत मर्लिन लोबो आनी कुटाम आनी तशेंच शार्लिन सेरावो मरणांतीक पिडेंतले कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक जायतीं जाणां अर्घ आनी होगलाप दितात वय गॉल ब्लॅडराची समस्या आसले लिव्हराची पिडा आसली देवान गुण केल्ल्या पासत पॅन्क्रियाटीक समस्या जावन डाक्टरान सर्जरी करची म्हणले पूण अजापानी गुण जाल्ल्या पासत किडनींत स्टोन आसले अजापानी नपयस जाल्ल्या पासत आनी तशेंच मुताचें इन्फेक्शन गुण जाल्ल्या पासत फायब्रॉइड्स आसले PCOD आसले भुरग्यांची देणे जावंक अडकळ आसली पूण दैवीक रितीन आराधना द्वारी मागण्या द्वारे ते नपयस जावन भुरग्यांचे देणे असाध्य म्हणलें साध्य जावन आपुरब्याच्या भुरग्याक देवान दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात सबार जाणां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात बरें काम मेळ्ळेल्या पासत परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत 10व्या परिक्षेंत बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत PUCच्या परिक्षेनी बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत वय तांच्या संस्थांत विद्या संस्थांत इस्कॉलाकी बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात
वय तशेंच पासपोर्ट मेळोंक विसा मेळोंक जायते कश्ट आसले तांतले देवान निवारलेल्या पासत आनी हरी एक येवजण बांय कोणटा आसतना बरें उदक मेळलेल्या पासती आनी घराचें काम वेळार पंताक पावन घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासून काजाराच्या कार्यावळार पावस येवची भिरांत आसले भोंवतणी सगळ्यांनी पावस आयल्यार तें कोटा म्हणटा तांच्या काजाराच्या माटवाक ह्या भोंवतणी येयल्ल्या जाग्यार म्हणलो पावस येवंकच ना सगळ्या कार्याक कराराच्या कार्याक रोसाच्या कार्याक आनी काजाराच्या कार्याक देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता देव कितलो बरो मोगाचो न्हू देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सोमया जेजू अर्घ आनी होगळाप तुका सोमया जेजू आतां विविध त्या सांग खातीर म्हाका उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया एलिटा आनी ॲलेन भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर बंबयतान म्हाका उलो दितात तशेंच सेल्फ कॉन्फिडन्स मेळच्या खातीर बरी भलायकी मेळच्या खातीर शांती समाधान आनी संतोष मेळच्या खातीर कृपा डिसोजा सर आपल्या त्या सांग खातीर मागता डॅग्नी फेर्नांडीस तशेंच मायकल फोटाडो मुल्की कासाराचें कार्य जावचें आसा बऱ्या तरान जावच्या खातीर बरी सैरीक मेळच्या खातीर सबाज आनी म्हाका उलो दिला कॅन्सर पिडा प्रॉस्टेट ग्लँडाचे कॅन्सर पिडेतावन गर्भाच्या कॅन्सरांतावन आनी लिव्हराच्या कॅन्सरांतावन आनी कॉलॉन कॅन्सर आनी तशेंच लंग्स कॅन्सरांतावन आनी थायरॉयडाचे कॅन्सरांतावन गूण जावच्या खातीर सबाज आनी म्हाका उलो दिला सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम वय मानसीक पिडेंतले गूण जावच्या खातीर आनी तशें वर्टिगो कानांत आवाज येता कानाचे समस्याचे विशीं दूख आसा तांचे देवान निवारचे बसत आनी तशेंच भुजांची दूख गमटेची दूख पयसाच्या खातीर पाठीच्या खण्याची समस्या आसात आनी L4 L5 पाठीच्या खण्याचे वय डिस्क प्रॉब्लेम आसा तांतले देवान निवारचे बसत आनी पायल्स पिडेंतले गूण करच्या खातीर फायब्रॉयड्स PCOD गूण जावन भुरग्यांची देणे वेळार लाभच्या खातीर म्हाका उलो दिला आनी बरी सैरीक मेळच्या खातीर आनी घरांत शांती समाधान येवच्या गोवा बायलां मदें घरा वचोंक वाट ना रस्तो ना घराक वचोंक वाट रस्तो वेळार जावच्या पासून म्हाका उलो दिला आमी सगळीं मोगाच्या भावार्थान आनी विस्वासान मागया तशेंच आमी मागया दैवीक शब्दाचो मेळ आसा येसवेडी सभेक जायते आमकां देवापणी गरज आसा ह्या दिसांनी 10वी पास जाल्लीं भुरगीं PUC पास जाल्लीं भुरगीं ग्रॅज्युएशन केल्लीं भुरगीं तरणाट्यांनी देवापणी स्विकार करून येसवेडी याजक जावंक येसवेडी मिशनरी जावंक रिलिजियस जावंक सोचियेतास व बी दिविनी दैवीक शब्दाचो मेळ सगळ्या संवसारार सुवार्ता प्रगट करन आसा चड आनी चड देवापणी मेळच्या खातीर आनी देवापणी स्विकार करून भुरग्यांक सेमिनरीक धाडच्या पासत आवय बापाय पासत कुटुंबा पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमया आयक आमचें प्रार्थन येसोमया आतां आमी मरण पावल्या सर मलगड्यान बसत मागया पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन डेनिस डेसा ॲलिस मोनिस गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता विडा मिरांडा बँगलोरू देवादीन मेटिल्डा तावरो आनी आम्ब्रोस पायस पीटर तावरो बजपे फातिमा मार्टिन फेर्नांडीस गोवा डॉली दीपिका सॅम्वेल जेकब आनी एलिझा पिंटो पीटर आनी लुईस पायस पालाडका आयरीन पिंटो 6th डेथ एनिवर्सरी सावेरापुरा विलियम मिरांडा मन्समाइन मास लॅन्सी कुटिनो ऑस्वर्ड आल्बुकेर्क बाजाल मँगलोरू इमानुएल डिकोस्टा लॉरेन्स आनी आसेस रोड्रिगस रिटा आनी कार्मिन रोड्रिगस अमेंबोड 77th बर्थ एनिवर्सरी सेलिन मोंतेरो 5th month's remembrance of Dr. संध्या नेहा प्रभु ॲलिस मोनिस ससनाचो विशय दी तांकां येसोमया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेंत विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस बार तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेंत विशय घेवन दी आमीन म्हाका आमी दिमेर पडया पोपोय सक्रामेंताचेर दीस घालया पवित्र आत्म्याक लाल्यावन आमी मागया ये पवित्र आत्म्या देवनी पवित्र आत्म्या सावल बरी म्हाकाय नवें जिवीत जिवंक करपा ती पवित्र आत्म्या आनी सर आमच्या गरजो बरो पावस आमकां मेळच्या खातीर आमी मागया सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवनी वाणोनी सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवनी वाणोनी करसोसनी करदाया गुणानी भरून म्हाका मोगा सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवनी वाणोनी देवनी
दिसांनी सो A44. संतोषान उल्हासान गीता गायना तुझे सरशी पावल्या अर्गा पाठो पायल्या बरी भेटो जमल्या तुझे विण सोमिया रीते हे जिणे ना जीवन तुझे विणे दिको पेदेने ना आमका ओणे लाबोय सर्गी जीने लाबोय सर्गी जीने बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. अधिक मोगाचे नो आयच्या वांजेलान समी जेसू आमकां म्हणटा होस्सू तो सर्गींतावन देवन आयिल्लो उंडो जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. पळय मोगाचे नो समी जेजूक स्विकार कर ताणें दिवचो तो उंडो तो खाता तो सासनाक जियेता. तर तो उंडो लोकां दिवच्याक आमकां याजकांची गरज आसा देवाच्या मणयारांची गरज आसा. देखून ह्या गिमे दिसांनी रजेच्या दिसांनी भुरग्यांनी आमच्या 16 जाणांनी 10वी परिक्षा बरयल्या PUCची परिक्षा बरयल्या या ग्रॅज्युएशन जाला शिकाप जालां तसल्यांनी देव आपण स्विकार कर सेमिनरी वेच्या खातीर मागी आनी विशेषान SVD सोचियेचा स्वबी दिविनी हांव एक SVD याजक दैवीक शब्दाचो मेळ सगळ्या संवसारात सुवार्ता परगट करता. ह्या मेळाक देव आपणाची गरज आसा. ह्या वर्सा चड आनी चड तरणाट्यांनी SVD याजक जावंक मुखार सरच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया. गिमेचे दीस जायते जाणांक उदकाची गरज आसा. तांचे बांयो सुकल्यात बोरवेल कंठासतना बरें उदक मेळच्या खातीर उक्त्या बांयत बरें उदक मेळच्या खातीर आनी जे कोणाची बांयो आसात बोरवेल आसात ती सुकानाशें ह्या वर्सा तांच्या वनस्पतीक मनजातीक तांणी करच्या वेपार वयवाटाक शेताबाटांनी करच्या त्या वावराक उदक उणें जायना अशें आमी मागया. जायत्या भुरग्यांचे परिक्षे बरयल्यात तांचे रिजल्ट्स येवचे आसा. फलितांश बरें रिजल्ट येवच्याक आनी जायती भुरगीं उंच शिकप शिकोवंक आशेतात. उंच शिकप शिकोवंक बऱ्या विद्या संस्थांत तांकां प्रवेश मेळच्या खातीर नीट एग्जाम बरयले ह्या दिसांनी तांणी पास जावच्या खातीर MBBS करूंक या नर्सिंग करूंक या इंजिनियर जावंक या विविध तरांचे शिकप ऑडिटर जावंक CA करूंक कितेंय शिकोवंक आसा तांकां ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD तांकां यशस्वी लाभच्या काम कोणाचें शिकप जालां बऱ्या कामाक सोदून आसात. दे आर वेटिंग फॉर ऑल सिकींग गुड एम्प्लॉयमेंट तांकां यशस्वी मेळच्या खातीर भक्तीपणान मोगाचें हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकां आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया.
सर पदवेदार देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, समया जेसूचें पुनर्जिवंतपण आमी वळखूंक पावल्या. ताज्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी वठाशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सावलो सोमियाच्या शिसां वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जीवशी मारची बेश्टावणी घालनासलो. तो श्रेश्ठ याजक ससीन गेलो आनी हे नवे वटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणीय आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुजलेमाक हाडच्याक दामस्क शाराच्या सिनागोगांक अधिकारपत्रां दिजे म्हूण मागे लागलो. अशें दामस्काच्या वाटेर पयण करून शहरा लागीं पावता पावता एका दिसांनी ताचे भोंवती मळ भारतावन एक प्रकाश पांकलो. तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवां सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोम्या विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, म्हाका तूं दग दिताय. आतां उठ आनी शहराक वच. तुवें कितें करी जे तें थंय तुका सांगतले. ताचे बराबर पयण करतले तटक्क जाले आनी उतर सुटनासतना उबे आसले. ताळो तांणी आयकल्लो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. सावल धरणी वयलो उठलो, पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेदवां ताका तांणी हाताक धरून दामस्क शहरा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अन्न उदक आपडलें ना. दामस्कांत अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोम्यान ताका एक दर्शनांत अनानिया म्हणून उलो केलो. आंगासा सोम्या जाप दिली ताणें. तोळ सोम्यान ताका म्हळें, उठ आनी नीट म्हणटात ते बिदीक वच आनी जुदासाच्या घरांत भितर सर आनी सावल नांवाच्या तार्स घराक विचार. तूं आतां मागण्यार आसा. ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळच्या खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पूण अनानियान जाप दिवन म्हळें, सोमिया ह्या मनशा विशयांतलो सबार संगती आनी जेरुजलेमान तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां ह्या विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतेला सोमेस्तांक कैदी करून व्हरूंक म्हणून श्रेश्ठ याजका लागचो अधिकार घेवन तो आयला. पूण सोम्यान ताका सांगलें, तरी वच, कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायेलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजे हातेर म्हणून हांवें ताका विंचून काडला. म्हज्या नांवा प्रस कितें सकट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो. इतलें आयकून अनानिया भायसन गेलो. घरान भितर सरन सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हळें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्याच सोम्यान जेजून म्हाका तुजे शीन धाडलां. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतलीं कवळाशीं निकळून पडलीं आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. तो उठलो आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत जेवतास ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. उपरांत दामस्कांत
शिसा सांगता थोडे दीस सारल्या उपरांत साऊल गळाई करिनासतना सिनागोगांनी वचून जेजूचो देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो. देवाचें उतर. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. तुमी सर जनांगानो सर्वेस्पराक वाकणा. तुमी सर पर जानो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. अपरिमीत असो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विस्वासीपण शासनाक बाळटा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजो हांव प्रमाणे सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार ही कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. आनी निमाण दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार्थ हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी खेलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मोन पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. कफेर्नावांत सिनेगोगांत शिकोवन आसतना सम्या जेजून सांगिल्लीं उतरां ही. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय अधीक मोगाचें. हो उंडो सर्गींत हांव देवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आसा एक जिवी साक्ष. कशें सांपावल सम्या जेजून दिवचो तो खरो जिवो उंडो सर्गींत हांव देवलोलो तो खाता आनी ताचें जिवीत संपूर्ण तरान परिवर्तन जाता. परिवर्तन जातच सांपावल म्हणटा गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2 वसरांत 20 वळीर गलेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20. क्रिस्त हांवें म्हाका खुरसायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्ता मासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हज्या पासत आपलीच भेटवणी केली. त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कसली एक वर्ती बदलावण सांपावला थंय आयली. तो साऊल जावन आसलो. साऊल म्हळ्यार एक अर्थ जावन आसा वय आस्क्ड फॉर म्हणून देवात हांव मागून घेतलो तो जावन आसा. मागून घेतलो पूण एक फावटी तो बदलालो. ताचें नांव ताणें पावल करून घेतलें. पावल म्हळ्यार सादो खालतो आनी ल्हानसो म्हूण अर्थ. तो देवा म्हाका सादो भोळो खालतो ल्हानसो जालो पूण देव ताच्या मारिफांत वावुरलो. परिवर्तन जाता पर्यंत तो आपल्याच जाणवायेचेर पात येतालो, आपल्याच गिन्यानाचेर, आपल्याच समजणेचेर पात येतालो. देखून गमालियल म्हणल्या नावार्दीक त्या काळाच्या गुरू लागीं वचून
पप्पांनी आसाका लागीं वचोन शिक्षका लागीं वचोन ताणें बऱ्यांतलें बरें शिकाप जोडलेलें आनी जो देवांचो धर्मशास्त्र बरो करून ताणें अध्ययन करून तातूंत तो प्रवीण जाल्लो आनी तातूंत ताका गर्व आनी हंकार आसलो आनी देखून क्रिस्तांवांक तो दग दितालो. पूण एक फावटी ताचें परिवर्तन जालें. दामास्काच्या वाटेर जेजूस ताका रूप दिश्टी पडलो मात न्ही. उपरांत ताच्या दर्शनांत अनानिया म्हणलो एकलो व्यक्ती दिसलो आनी अनानिया दुसऱ्याच जाग्यार आसलो. तो एक भक्तिवंत क्रिस्तांव ताका ताच्या दर्शनांत देव म्हणटा वच त्या जुदासाच्या घरांत थंय आसा क्रिस्तांवांक दग दितलो तो सावल आनी ताका म्हजें दर्शन मेळ्ळां आनी मुखार तो म्हाका साक्ष दितलो. अनानिया भियान म्हणल्या बरी तरतरोन तरी भावार्थान जेजून सांगिल्ले तो आदेश पाळच्या खातीर जुदासाच्या घरा वेता. थंयसर सावलाक पळोवन सावलाच्या माथ्यार हात दवरून मागता आसतना ताज्या दोळ्यांक जी गेल्ली ती दिश्ट वय ती नव्यान ताका मेळ्ळी. ताज्या दोळ्यांक आसली कवळान ती सकला पडली. न्हयस कुडीची दिश्ट मेळ्ळी, आत्म्याची दिश्ट मेळ्ळी. त्या दोळ पर्यंत जेजू सोडवणदार म्हूण स्विकार करनातलो सावल आतां जेजूस खरो सोडवणदार म्हणून उक्त्यान प्रकट करता. तो देवाचो पूत म्हणून प्रकट करता. म्हाका अचानक कितें वरती बदलावण सावला थंय आयली. तो जालो सांपावल. म्हजें तें तुजें तें तसली बदलावण येसय. तेन्ना खरेपणी आमी पास्काचें फेस्त आमी आचरशिल्ले बरी जाता. पुनर्जिवंत जिवीत आमचें जाता. तें आमकां हरी एकल्यांकी मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. उंड्या आनी वायना सवे आमकांच आमी देवाक भेटोवन दिया. उंडो आनी वायन जेजूची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आसतना आमी चड आनी चड क्रिस्त जेजू थंय नवे आमी जावया. पांचंको 115 C47. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पाया तळी नितळ जावच्या आशे आमची काळजा मेळी गे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी गे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मेसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें बदलोवंक रुपांतर जावंक नवें जावंक आमी करचें भेटोवणें सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मेळीत आमच्या नाक्या पयसुबेच्या आदावाक सरस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही आमची देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता त्या बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावन बदलोवंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदेक करून ह्या उत्तम काळा तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत तसा तो समचो शराती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. Povi darbarazo सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्वराची नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी चडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या वाजाकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फोळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी. आमी सर्व भाव भयणी मरी माया मोगान एकवटान जिवंक फावो जावं दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी आमकां तुजे खुशे प्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ते शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. पेज नंबर 140 D11. जीवनाची वेळी तुवें उंडो मोडलोय तुज्याच त्या मासांत बोदलोय. कासींतलो दाखारो रगसायशी केलोय उपराशीसा पिवूंक दिलोय. जेजू मोगाडा जेजू दयाळा करपी सागोरा दुनिया भागीवंता. जेजू मोगाडा जेजू दयाळा करपी सागोरा दुनिया भागीवंता. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस आनी रगत सेवलां. ताणें आपल्या उगडासा हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हण फरमायलेलें. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हण कालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्तमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या न्हू फेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक आमी तयार जाता. जुनाच्या 8 तारीख फेंतेकोस्ताचें फेस्त तर आदल्या दिसा 7 तारीखेर जून 7 24 hours मागणें दैवीक रेतीन मंदिरांत आसतलें. म्हणजे फेंतेकोस्ताच्या रातीचें जागरण हांगासर आसतलें शनवारा जुनाच्या 7 तारीखेर. तुमकां समेस्तांक हांव आतांच आपोवणें दितां तर दीस आमानात करा. सोम्या सवें करसूंक आनी पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिशेक फेंतेकोस्त अनुभव करूंक कोंकणी रेतेर करूंक आशिताल्यांनी मे म्हयन्यांत वस्तेचे रेतेर 18 तारीखेतावन 22 तारखे पर्यंत ती रेतेर आसा. 18th May to 22nd रेसिडेन्शियल कोंकणी रिट्रीट येवच्या हप्त्यांत रिलिजियसांची रेतेर आसा. ह्या साकांची रिलिजियस सिस्टरांची ती रेतेर बऱ्या तर आमच्या खातीर मागा. हर एका शनवारा सुखान आसतना रेतेरिके सकाळी 9 वरां रेतेर प्रारंभ जाता. 3 वरां ती अखेर जाता. उपरांत कावन्सिलिंगाकी अवकाश आसा. परवा शनवारा म्हणजे फाल्यां शनवारा आमी सांगाता मेळया. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पान संको 223 F13. शिगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय उरपे देण्यान तुज्या आत्मो मोजोनेन बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेडे काळीजे मोगान तुज्या पेटय. मुखार पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत खुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.